फाटली 2.5 वर्सां जाली वेस्टर्न इंडियन शिपयार्डाचे कामगार सरकारा आड कामात परत रुजू करून घेवचे म्हण आंदोलन करतात। आता ह्या शिपयार्डात डॉक बुडून पावला। हे बुडल्यार व्हड हानी जातली म्हण कामगार सांगतात। हो अनर्थ टाळपाक सरकारान ह्या बाबतीत लक्ष घालून तशेंच शिपयार्डाची समस्या सोडून कंपनी परत चालू करची म्हण मागणी वेस्टर्न इंडियन शिपयार्डाचे कामगार करतात। आरडीएक्स खातीर मुरगांवच्यान जॉन डिसिल्वा। गेली 2.5 वर्सां आमी वेस्टर्न इंडिया शिपयार्ड हे कामगार आपल्या कामा खातीर स्ट्रगल करीत दिल्ले आसा आनी फाटल्या दिसान जो किंग स्वीक जी बुडली तेन्ना गव्हर्मेंटान व्हडलो बोवाळ केलो। चड करून आमचो जो लोकल कलेक्टर आसा तेणी येवन वर्करांक एनवायरमेंट डिजास्टर जाता म्हणून वर्करांक भायर काडले लाठीचार्ज करून, पण हेचेर कांयच तेणी करूंक ना। 8 दीस पयलीं पोल्युशन बोर्डाचे डायरेक्टर येयल्ले हांगा पळोवपाक, येवन वयता पण कांयच करूना। तसो डॉग हो डॉग बुडोवंक पावलो सारको आनी ह्या डॉकान म्हाका दिसता 5,000 वयर ऑयल आसा, वेस्टेड ऑयल आसा। फाल्यां सकाळीं हो डॉग बुडलो जाल्यार मोठी हानी हेच्यान डबल हानी जावची आसा। तशेंच ह्या वेस्टर्न इंडियन शिपयार्डान जे शिप बिल्डींग IMS आसा हे भुरगे शिकून बऱ्या पोस्टाक भायर पावल्ले आसा आनी हो डॉग वर्ल्डान एशियन सेकेंड आसा। तेच्या खातीर मागता गव्हर्मेंटा कडेन जाता तितली बेगिना हो वेस्टर्न इंडिया शिपयार्डचो प्रॉब्लम सॉल्व करून ही कंपनी चालू करपाक। तशेंच आयज जायते आमचे कामगार भाव टेन्शनान हे जाल्ले आसा। हालींच 8-15 दीस म्हयनोभर जाय दिलो आतां एक आमचो कामगार असो टेन्शनान एटॅक येवन एक्सपायर जाल्लो आसा। ते क्वींग शिपीची ऑयल भायर सरली म्हणून कलेक्टरान एनवायरमेंट डिजास्टर जाता म्हणून हें लावन सगळ्या वर्करांक मारून बुडोवन गेटी भायर घालून हें केल्लें। जाल्यार आतां सपोज तर हो डॉग असोच भितर गेलो जाल्यार तेज्यानी व्हडली हानी जावपाची आसा। ही एनवायरमेंट जो हें पिड्ड्यार जावपाचो आसा जाल्यार तो डॉकाक लागून तेज्या पेक्षा डबल जावपाक शकता। ताका लागून गव्हर्मेंटान हेचेर कितें तरी काळजी घेवपाक जायी। येदो व्हडलो पोर्ट आसा जाल्यार इंटरनॅशनल डॉक हो आसूंकूच जाय, कारण आतां पॅसेंजर शीप हांगासर कितलीशीच हांगासर हार्बर येतात, हांगा लागता। फाल्यां जर कसली हानी जाली हेजे सरकार उपयुक्त आनी गरजेवंत डॉक असो आनी भारतांत तरी खंयच आसचो ना। देखिए, जो आपकी हालत की बात कर रहे हैं ये तो मैनेजमेंट कुछ कर सकता है। हम तो यहाँ पे फील्ड में काम करने वाले हैं। और जो अभी आपका जो आप ट्रिम देख रहे हैं स्टारबोर्ड साइड में, इसके लिए हमने ऑलरेडी स्वास्थ्य कंपनी है उससे हमने बात कर लिया है, अरेंज कर रहे हैं हम पंपिंग आउट के लिए। एक पंप रूम में हमारे यहाँ फ्लडिंग हो गया है, उसको पंप आउट करेंगे तो उसके बाद हमारे को वाल ऑपरेट करने के लिए मिलेगा। उसके बाद हम इसको ठीक कर सकते हैं और हो जाएगा जल्दी, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा इसको। इस प्रोसेस में करीब 3 से 4 घंटा आराम से जाएगा, इतना आप पकड़ के चलिए। उसके बाद ये ठीक हो जाएगा। ज़्यादा और कोई मेजर इश्यू नहीं है, अभी सेफ़ है, डॉग सेफ़ है अभी तक।